सायन मार म्हणा लागले. हांवें म्हटलं की तो पेपर चेड्यान दिला तो दी म्हटलं. ते म्हणा लागले ना म्हणा लागले. तर आम्ही पिनून उडयता म्हणून हांवें म्हटलं की ते पिनून उडोवपाच्या वाटेन माझ्याकडे ती हांव पिनून उडयना न्हू, तुमकां जाय जाल्यार मागीर परत घ्या अशें म्हटलें. तशें जाल्यार ना म्हणा लागले. आमी वयता म्हणा लागले. कितले जाण आयिल्ले? नाल्यार चेड्याक व्हरता म्हणा लागले म्हाका. कित्याक व्हरता म्हणून पयलीं चेड्याक व्हरता? सायन मारून घेता म्हणा लागले. कसलो पेपर? सायन मारीन आला तो आमकां दाखोवंक ना तेंच्यानी. पेपर तेंच्यानी कसलो तो दाखोवंक ना. भावान सांगलें पयलीं एक सायन मारून गेली तो दी म्हटलें. आमी तो मगे तूं कितें दिता तो आपूण सायन मारता म्हणून तो लेटर दिवंकूच तयार ना. आनी आपलो व्हिडिओ काडटा आनी भाव जेन्ना उलयता तेन्ना व्हिडिओ बंद करून दवरता आनी आपलो सावंड तितलो तो कलेक्ट करता की आपूण लेटर दिता हांकां आनी सायन मारिना अशें म्हणून ते तेंच्यानी हें करून घाला मोबायलान आपले. ते येयले तेन्ना आईक कितें सांगलें तुमच्या? हो ते सायन मारना म्हणून कितें म्हटलें तेंच्यांनी? आईक म्हणपा लागले तूं सायन मारीन जाल्यार तुजे चेड्याक आपूण भितर उडयता म्हणपा लागले. व्हरता तेका म्हणपा लागले आनी धमकी दिवपा लागले. कोण ते फॉरेस्ट गार्ड करे आमगे तशें वळखा शकना नांव खबर ना. म्हाज्या भावाक गेला तेंच्यांनी कितें सांगूंक ना. ते गाडी व्हर म्हणून येयल्लो ते आजून मेरेन तेंच्यांनी कितें सांगूंक ना. आनी येयल्ले ते हांगा परत आयज दोनांक तेंच्यांनी खंयचें तरी लेटर रॉंग दिलें आनी तेज्या वयल्यान भावाक सायन मारून येयली आनी ऑरेंज लेटर आमकां कितें दिलें ना तेंच्यांनी. आनी आतां धमकी दिता की भावाक म्हाज्या मोटे सुदेश पावणे तेका अरेस्ट करता म्हणून धमकी दिला तेंच्यांनी. आनी मेन म्हटल्यार म्हाजो पप्पा घरान ना आनी आजी म्हाजी खूब बरी ना. आनी आमचे दूद आतां दुदाचें हें म्हटल्यार मेन म्हटल्यार दूद बी आतां 8 दिसाक आमी कितेंच करूं ना आनी खंय वचना. मेन म्हटल्यार आमकां जेवण सुद्दां ना आतां ह्या 8 दिसाक. आनी इतलें करून आमकां धमकी दिता की येवन ते आमी अशें तशें करतले म्हणून. म्हाज्या भावाक आतां मोटेल्या व्हरता म्हणटा ते आनी आतां आमी कितें म्हणून करपाचें आमकां बायलांक येवन धमकी दिता ते. तेन्ना तुमी आतां कितें ते पळया. कोण धमकी दिता तुमकां? ते फॉरेस्ट येवन धमकी दिता की तुज्या भावाक घेवन व्हरतलो आमी म्हणून नाल्यार खंय मेळ्ळ्यार सायन घेतलो कितें करतलो म्हणटा असो ते. आतां येयल्ले ते दोनांक सुमार मगे भावान सांगलें सायन आपूण ते लेटर दी जे आपूण सायन मारून दिला ते नाजाल्यार आपूण हेजे अरेस्ट लेटराचेर सायन दिना म्हणून. ते कितें तशें कितें ना म्हणटा आपूण ना दिवचें ना म्हणटा आपल्याचेर येतलें म्हणून. लेटर दिल्लो तो खंय आसा? तुमकां जो लेटर दिल्लो आमकां लेटर दिल्लो तो तेंच्यांनी पळोवया म्हटलें आनी घेतलो काडून आनी कसो दिना जाल्यार रिटर्न कशें दिलें ना तेंच्यांनी. तुमकां एक कॉपी आनी दुसरी कॉपी दिवं ना तुमकां? दिवंक ना कितेंच दिवंक ना तेंच्यांनी. दिल्ले ते पळोवया म्हटलें रॉंग जालें म्हणून म्हटलें आनी घेतले भावा कडल्यान. भावाक रिटर्न कशेंच दिना जालें. भावान म्हटलें ते लेटर पयलीं आपणाक दाखय मागीर आपूण ऑरेंज लेटर कितें दिता ते तुमी बघता आनी आपूण सायन मारता म्हणून. तेंच्यांनी कितें तशें कितेंच केलें ना की आतां आमकां भावना आनी धमकी दिता की भावाक तुज्या पुलिसीन व्हरतले तुमी सायन दिना जाल्यार. आतां हे फुडें सरकारान पळोवपाचें. आनी मेन म्हटल्यार म्हाजी आजी आतां जाग्यार आहा तिका कितें अन्न घेयना कितेंच ना. आमी तशींच आहा अजून आतां पर्यंत पप्पा गेल्या तेन्नाच्या. आनी आमची गाय म्हटल्यार आमचें जिवन कशें आनी तेच पप्पा आमचो हें करतालो. ते आतां आमी सामकी हेतून पडला की कितें करपाचें आनी कितें ना तें. आमची परिस्थिती सामकी हेजेर येयला. जेन्ना पप्पा आसलो तेन्ना आमकां कितें टेंशन नासलें की कितें आमचेर कितें हें नासलें की आमी हें करपाचें कशें तें पप्पा आमचो करतालो. जसो पप्पा गेला तसो तेंच्यांनी हाडून दिवपाचो आमकां. आमच्यो गाय घरान आहा कोण दादले कोण ना. आमी कशी रावपाची बायल मनशां दारां बी ना घरा आनी कशें करपाचें आमी हें पळय. आनी ह्यो म्हशी दूद काडटा आमी गायरेन व्हरता आनी कोण ना दादलो व्हरपाक. हांव 12th आसा आनी सद्याची परिस्थिती आसा ती खूब हेजी कशी आसा. बिकॉज भायर कशें भायर सरप हितूंतल्यान तो मोठो प्रॉब्लम कसो जाल्लो आसा. आनी माणुसकीच्या नात्यान म्हणून सरकारान हेजेर मातशें लक्ष दिवपाक जाय की आमी कशें हांगा दीस काडटा तें पळोवपाक जाय मातशें. आनी जर तांकां इतलें जर नॅशनल एनिमलाचो बीन इतलो हें आसा अशें तशें सांगता आमकां ते जर तांकां हें आसा जाल्यार तांकां खबर आसतना तेंच्यांनी थंयसर कित्याक फॉरेस्ट गार्डान दवरूंक ना ते तांकां खबर आसतना तेंच्यांनी थंयसर दवरपाक जाय आशिल्लो न्ही. आनी हें पळय काल लेटर हाडून दिला भावाक अरेस्ट केला म्हणून पूण तेजेर स्टॅम्प ना कितें ना आनी आमी कशें म्हण हें करपाचें. आयज आमी सारकी गोवाल्या गांवांत येयल्ले जी फॅमिलीक अरेस्ट केला फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान. आमी दोनूय फॅमिली कडेन घरांनी वचून तेंचे डिस्कस केले तेंची परिस्थिती कितें जाणून घेवपाक प्रयत्न केलो. एके फॅमिलीन जाल्यार एकटीची जाणटी आहा ती चेड्याक अरेस्ट केला. ती सारकी जाणटी आहा ती आपलो झील म्हणून हें करता आनी इतली सिरियस आहा. आनी तेन्ना तेंच्यांनी अशें सांगपाक येयलें की तेंचें साधन जर मेन साधन जर कितें आसा जाल्यार ते गायींचें
म्हशींचे ते दुधाचे सारखे ते जगप आसा आनी ते जगप तांकां लागून ते घरान ते कोण बायल मनशाच आसा आनी दादले कोणूच ना घरान, ताका लागून दूध एकदां ती भायर फेकता. इतले पिड्ड्यार तेंचे जाता की आतां ती त्या दुसऱ्या घरान हे घरान सांगता की ती जेवना म्हणटा पूण कितली परिस्थिती बिकट जाल्लेली आहा. ती फॅमिली खंयचीच फॅमिली दोनूय फॅमिलींतले एकूय फॅमिली हे गजालीक समर्थन करना. पूण ह्या गजालीक माणुसकीन पळोवपाचो एक ह्या तेंच्यांनी ह्या फॅमिलीन एक सरकाराकडे अपील केला. माणुसकीन कोण कितें तरी हेजेर आमचे विचार जावचो जेणे करून तेणें अशी एक चली आहा की ते इस्कॉलाक वचोंक ना आनी ते प्रिलीम स्टार्ट आसा म्हणजे ते आतां इतले हे पडलेले आसा की आयज आपले कॅरियर पिड्ड्यार जावपाक शकता ह्यो ताका भंय पडलेलो आहा. अशी खुबशे गजाली आहा तेंचे न्हू समजावन घेवपाची खूब गरज आहा. इवन तेंच्यांनी अशें म्हटलें की जेन्ना 1999 जेन्ना म्हादेव वायल्ड लायफ सँच्युरी जाली तेन्ना सरकारान कित्याक स्टेप्स घेवना, हांगा फॉरेस्ट गार्ड कित्याक घेवना, अशे खुबशे मनान तेंचे प्रश्न आहा. पूण तांकां तितले कितें जाणीव ना आनी खुबशे गजाली हेतूर आसा की सरकारय खूब चुकला अशें तांकांय दिसता. पूण हेजेर मुख्यमंत्र्यान खूब गांभीर्यान पळोवन हेजेर कितें तरी माणुसकी दवरून तांकां एक सोडपाक जाय ह्यो तेंचो एक हे आसा. जेंच्यांनी एक सरकारा कडेन अपील केला. गोवालेच्यान निलेश परवार.